सगळीं उबी रावया. सुरवातेक गीत गावया. A7 पेज नंबर 4. देवाच्या दोंगरात चलुया, ताच्या मंदिरांत चलुया. देवाच्या दोंगरात चलुया, ताच्या मंदिरांत चलुया. Sorvisporaco polvo, sultan raporos vorto, sorvisporaci moni, sobria poros uns vorte, devacia dongrațoluia. Tacia mondiran sumuia, Devacia domrat soluia. Tacia mondiran sumuia. Ishub nas luliu porza, Sogli raskantoi zomta, ekastalian murgotu, anon borite monta, Devacia domrat soluia, Tacia mondiran sumuia. ह्या दिसांत आमी मागतल्या इसान रिबेलो दुनिया देवाक दिन वाजता. तशेंच मालिनी कामरा म्हयन्याचो उगडास म्हटल्या बेलिंदा लसेर्दा, बेर्नादेत फुर्तादो, जोनाथन मीना बोर्जीस, जूड मॅथ्यू रोड्रिगीस हे खातीर इज बर्थडे. ग्लेन वाज, तशेंच रॉबर्ट पेरेरा नेमिसिया हांचो जल्माचो दीस, तांचे खातीर मागुया. काजाराचो दीस आल्तिवी आनी डेल्मा डायस, तशेंच कार्लोस आनी फ्रांसिस्का फुर्तादो ह्या खातीर तेंच्या कुटुंबा खातीर मागूंक लायता. तशेंच जायत्यांनी मागणी घालूंक लायल्यान दोग जाण दिन वाजतात आपणाक मेळ्ळेल्या उपकारां खातीर. आनीक एकलो बोडदाचो बरो पासार जायना भलायकी हाडल्या मागूंक लायता. दोग जाणां तरणाटीं आपली भलायके खातीर मागूंक लायता. काणकोणची एक वस्तुरी बिझनेसा खातीर मागूंक लायता. उडुपी हांगासरले दोग जाण भाव तांच्याय आडकोडींक फुडो करूंक आदार मागतात. आडकोडी पयस जावंक दोग जाणांनी 5 जाणांनी भुरग्याच्या देण्या खातीर मागूंक लायलां. खरीत भाशेन तांचे खातीर मागुया. आनीक एकली वस्तुरी भलायके खातीर गोरकाराचें मागूंक लायता. तशेंच नावेलीचें एक धाकटें भुरगें बरें ना, ताजे खातीर मागुया. आनीक एकलो तसोच धाकटो भुरगो 3 वर्सांचो, तोय उलयना, भायल्या देशांत आसा. आनीक एकल्याक लिवर पिडा जाल्ली आसा, मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकलो रायचो ICUंत आसा, मागूंक लायता. तशेंच एक कुंकोळेचें बरो पाड जावं मागूंक लायता. आनी 3 जाणांनी आपले सर्विसे खातीर आनी आपली वियाज बरी जावं मागूंक लायलांची. ह्या सगळ्यांची त्या सावांक घेवन ह्या मिसांत तांचे खातीर मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेही आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या संवसारांत जियेतना वो कसलोय वावर करतना कोश्ट, दूख, अपमान आसतात. आयज कोरोना हे पिडेक लागून कितलीं आमचीं भाव भयणी कश्टावतात. दिसवडे वावर करतले गराबे
जेवण काण ना जावन वळवळटात, थोडे पिडेन कोश्टतात, थोड्यांक सर्वीस ना जावन घराबे निराशी जाल्यात. असले परिस्थितीन आमी जण एकल्यान समाजान नदर मारून आनी गोडटा ते उपाय घेवन तांकां मजत करूंक तांचो बोरवांचो वाडोवंक गरज. आयचो विशय एकामेकाक धीर दिवन चलुया, दुसऱ्यांचो बोरवांचो वाडोवया. तर हेंच करूंक बापाची कृपा आनी बोल ह्या मिसान मागुया. आयचो विशय आयज आमी 7वो दीस नोवेनाचो पाळटाव. न्यायचो विशय आतांच आमी आयकला. एकामेकाक धीर दिवन चलुया, दुसऱ्यांचो बोरवांचो वाडोवया. आयज सगल्यांक आनी हे पिडेंत आमकां सगल्यांक बोरवांशाची गरज जियोंक. एकामेकाच्या उत्तेजनाची एनकरेजींग वर्ड्स, उर्बा दिवपी उतरांची आमकां एकामेकाक आयज गरज आसा. जायते फावट आमचे लागीं घडटा आसतना फकत दुसऱ्याचें आड उलोवन, दुसऱ्यांचेर गाराणी घालून, दुसऱ्याचें वांकडें तिकडें उलोवन आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत कनिश्टाय हाडल्या, तांच्या जिवितांत निराशेपण हाडलां. जावं घरांत जावं घरा भायर. या आनी हेर साबार चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर बोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पेसोर बेगून सदांच सांगपार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somia Somia kakut kor, somia kakut kor. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजे स्थावन उपजता. तुज्या मोना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें दुसऱ्या चिटीची सुरवात. पावलो देवाचे कुशेन जेजू क्रिस्ताचो दोनदूत आनी तिमोत आमचो भाव कोरीत शारांत आसलोले पवित्र सोबेक आनी आख्खे आकायेंत शिपडलेल्या पवित्र केल्ल्या भक्तांक ही चीट बरयतात. देव आमचो बाप आनी सोमी जेजू क्रिस्त तुमकां कृपा आनी शांती दिवं. देवाक आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. तो काकलुतीचो बाप आनी सगळें बुजवणेचो देव. सगळ्या आमच्या दुखी कोंतींनी तो आमकां धीर दिता. हें परी आमी देवा कडलीं घेतले बुजवणे सगळे तरेचे त्रासांक सांपडलेल्यांक धीर दिवंक शकता. जशें क्रिस्ताच्या कश्टांनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा तशेंच क्रिस्ता उदेशी ताचे बुजवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा.
आमी आटाविटे काडटा तर हें तुमचे बुजवणे आनी सोडवणे खातीर आमकां बुजवण मेळटा तर हें तुमकां बुजवण मेळचे खातीर अशें आमी आतां कश्ट भोगता तेंच तुमी थीरपणान भोगूंक पावतल्यात तुमचे विशीं आमचो बोरवांचो तीर कित्याक आमच्या कश्टांनी तुमी भागीदारां जावन आमचे बुजवणेंतूय भागीदारां जातल्यात म्हूण आमी जाणा देवाचें उतर हें देवाचे बरोबकार आतां आयकलोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड पुतून म्हणुया चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड सगळ्या वेळा सर्वेस्पोराक दिनवासतलो ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंटाचेर आसतली सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा हें आयकून कालत्या भोगतलो संतोश जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजयात एका ताळ्यान सगळें ताचें नांव वाखाणुया सर्वेस्पराक हांव आशेन सोडटां तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड ताचे दोळे लावून रावात तुमी संतोशान मुरगोटल्यात तकली पोंदा घालून तुमकां कोदींच पडची ना दोलदिर्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड ताच्या सेवकां भोवतीं वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तुमकां राखून दवरता चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड ताच्या गोपान आसो सोडटा तो मनीस बागी जबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड उद्गार Sorvespora, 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 कुशाल आनी संतोश बरीत जायात स्वर्गार भोव व्हडली मुजोरी तुमची Sorvespora, Sorvespora, Joy Sorvespora, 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 Joy Sorvespora, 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 Joy Sorvespor तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा लोकांच्या उरपूंची पळोवन जेजू दोंगरार चडलो थंय तो बसलो आनी ताचे शिस्ताचे सरशें आयले तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो खोशे मनान गरीब ती सुभागी सुर्गीचें राज तांचें शांत ती सुभागी प्रिथूम तांचें दायज रुदान करतात ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रमाणीकपणांक तानेतात आनी बुकेतात ती सुभागी देव तांकां दादोशी करतलो दयाळ ती सुभागी देव तांची दया करतलो काळजान नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली सवस्काय करतात ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतीत ती सुभागी सुर्गीचें राज तांचें म्हजे खातीर अपमान तुमकां अपमानतीत
तुमकां धुमाळो दितीत आनी सगळ्या तरेचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोश भरीत जायात. सरकार भोव व्हडली मुजुरी तुमची. तुमच्या आदल्या पुरप्रवाद्यांकूय तसोच तांणी धुमाळो दिल्लो आसा. जेदो क्रिस्ताचें शुभ तो महानिये Wakani tuka Krista. बगाळ भावपणीनो, कालिदास हो आमच्या भारतांतलो एक व्हड संस्कृत भाशेंतलो पंडीत. 6व्या शेंकड्यांतलो. खूब ताणें बरोवप केलां. लिटरेचर ताचें आसा. वेगवेगळे भाशेन व्हडलो कवी तो, पोएट. सगळें संस्कृत भाशेन ताचें बरोवप. जायतीं नाटकां ताणें बरयल्यांत. जायतें ओत्मीक बरोवपूय ताणें केलां. स्पिरिच्युअल रायटींग आनी हे भाशेन जायतें व्हड साहित्य ताचें आसा. जसो इंग्लीश भाशेन शेक्सपियर, विलियम शेक्सपियर आसा, ते भाशेन हो कालिदास व्हड बरोवपी संस्कृत भाशेंतलो एक व्हड शेक्सपियर. एक फावट तो असोच भायर चलत वयतालो. कित्याक जायते बरोवपी आसा ते व्हडले व्हडले चडशे अशे भोंवोन सैमांतलो गांवां भायर वचून अनुभव घेतात आनी आपलें बरोवप करतात. ती करून कविता आमच्याय गोंयांत व्हडले बरोवपी जावन गेले. आमचो व्हडलो बरोवपी बाकीबाब बोरकार, जायतें ताचें बरोवप. व्हडलो कवी. मराठी भाशेन, कोंकणी भाशेन ताणें बरोवप केलां. जायतें चड बरोवप मराठी भाशेन. व्हडलो कवी. आमचो ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळयल्लो आमचो विचारवंत, व्हड जाणार, कोंकणीचो व्हडलो पंडीत रविंद्र केळेकार. अशेंच हे सैमांत भोंवपाचें कुळागरांनी, दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी ते बसोन बरोवप करिनासले. त्याच खातीर ते आयज व्हडले जाले आनी तांचें साई बरोवपूय आयज लेगून ताजें जिवें आसा. होय कालिदास असो दनपारच्या वेळार भायर सरोन अनुभव घेवपाक, कितेंय स्फूर्ती मेळटा बरोवपाक, ती घेवपाक भायर सरोन गेल्लो. चलतालो तो. खंय वयताना चलत रावप तेंचें बरोवप्यांचें. आनी चलता चलता दनपार जाल्लो ताका वाटेर एकलो जाणटो मनीस चलपाक सगलोच खोर्शेता. इज स्ट्रगलिंग टू वॉक. कित्याक जमीन सगळी तापलेली पोंदच्यान आनी पांयांक ताच्या कांय नासलें. बेश्ट्या पांयांनी, अनवाणी पांयांनी तो चलतालो. कित्याक गरीब म्हूण कळटा. आनी जाणटो. आनी कालिदास नेणटो. ताका ताचे चुरचुरे दिसले आनी ताणें तो मनीस वो आनी घरा पावचो ना, वो हांगाच उरतलो घुस्पोन. जमीन तापल्या. बेश्टे हे तापलेले जमनींतल्यान बेश्ट्या पांयांनी वचप सोंपें न्हय. आनी दुसरी सुवातेर ताची जाणटी पिराय. आपली जोतीं काडून ताका दिता आनी आपूण चलोन वयता. आनी बरोच मुखार गेल्या उपरांत ताका त्या गांवच्या राजाचो वती दिश्टी पडटा. तो वती चलोवपी माहूत म्हणटात. ते वतयाचेर बसून तो राजाचो वती, ताचेर बसून ताचो माहूत, तो वतयाक चलोवपी वयर बसून आसता. तो वती तो वेतालो ते वाटेन. आनी ताणें कालिदासाक पयलें बेश्ट्या पांयांनी चलोन वयता येदो व्हडलो मनीस आनी दनपारच्या वेळार. आनी ताणें ताका वडकिलो आनी म्हळें, तूं खंय ह्या वेळार बेश्ट्या पांयांनी चलोवन वयताय? चल वच, उठ आनी म्हज्या ह्या वतयाचेर बस. आनी ताणें ताका त्या वतयाचेर बसयलो. राजाचें सीट तें. व्हडली पालकी कशी आसली, सावळी मेवली ताका. आनी ह्या राजाच्या सिटाचेर बसून ताका राजवाड्यान तो वती घेवन तो माहूत गेलो. आनी ताच्या पालासीन पावतोच, राजमहालाशीन पावतोच राजान
कालिदासाक आपल्या सिटार बसला घोड्याच्या वतयाचेर तो पळोवन वेगी वेगी येवन ताकाय वजाप दिसली आनी म्हणून आरे तूं इतलो वयर सो ह्या वतयाचेर इतलो उंच कसो पावलो. आनी तेन्ना कालिदासान सांगलें हें वजाप त्या जाणट्या गरीब मनशाक दिल्ल्या जोत्यांनी केलें. आनी सगळी खबर उरलेली मागीर कालिदासान ह्या राजाक सांगली कशे भाशेन तो एकलो बेश्ट्या पांयांनी चलतालो, तापलेली जमीन चलोंक सारकें ताका जायनासलें, हरशेतालो चलपाक, आनी ताचे चुरचुरे करून हांवें ताका म्हजी जोतीं दिली. त्या खातीर हांव बेश्ट्या पांयांनी पावलो उरलो आनी हांव बेश्ट्या पांयांनी चलता पळोवन तुज्या माहुतान ह्या वतयाचेर बसलेल्या मनशान तुज्या ड्रायव्हरान कसो म्हाका बसयलो. आनी हें आयकून राजाकूय आसूंक कशें आयलें आनी ताकाय बरें दिसलें कोणाची तरी ह्या मनशान दया केली. ताका थंय वयलो वतया वयलो, पालासीन व्हेलो, बरी दोन गजाली मारल्यो, खावपा पिवपाक दिलें आनी बरीं जोतीं दिवन राजान आपली जोतीं बरीं दिवन ह्या कालिदासाक ह्या व्हडल्या महान मनशाक बरोवप्याक घरा धाडलो, तो इनाम कसो दिवन. बोगाळ भावपणी न्हू, ही घडणी आमकां एक शिकयता. येदो व्हडलो हो जाणार मनीस कालिदास आपली वोस एका सामको आपणावून सारको गरजेक पडलेल्याक दिता, ताचे चुरचुरे कशे करता. ताका फुडें सरपाचो, फुडें वचपाचो, ह्या वतांतल्यान एके भाशेन बोरवांचो नेट धीर ताका दिता. तुजें पयण सोंपय तूं, ह्यो म्हजे जोतीं घालून वच. ताचें घडये पयण सोंपचें नासलें तें. घडये त्या ठिकाणारूय सारको वेळार पावचो नासलो वो पावसोच नासलो. त्या वताच्या दोगांतल्यान पांय इतली तापलेली जमीन आसतना आनी हें काम ताणें केलें आनी ताका व्हडलो इनाम मेळ्ळो. बरी राजाची जोती मेळ्ळी आनी राजाचें सीट वतयाचेर ताका मेळ्ळें आनी व्हडले पालकेन कसो बसोन तो गेलो. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां दोयाळ ती सुभागी देव तांची दया करतलो. ह्या मनशान त्या जाणट्या गरीब हाची दया केली आनी राजान ताची दया केली. बोगाळ भावपणी न्हू, आयचो विशय हेंच आमकां शिकयता. एकामेकाक धीर दिवन चलुया, दुसऱ्यांचो बोरवांचो वाडोवया. धीर दिवन चलुया आनी दुसऱ्यांचो बोरवांचो वाडोवया. आनी आयच्या समाजाक हें चड गरजेचें. आनी हें करपाक आयचें पयलें वाचप आमकां जायतो आदार दिता. सांत पावलो म्हणटा देवाक आमच्या सोमयाक जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकडी तो काकलुतीचो बाप आनी सगळे बुजवणेचो बोरवांशाचो देव. सगल्या आमच्या दुखी खोतींनी तो आमकां आदार दिता. हे परी आमी देवा कडले घेतलेले बुजवणेन सगळे तरेच्या त्रासांक सांपडलेल्यांक धीर दिवंक शकता. कित्याक देव आमकां आदार दिता. देवाची बुजवण मेळटा जाल्यार आमचे भाशेन सोंसतेल्यांकूय आमी आदार दिवंक शकता. सांत पावलूचीं उतरां रोमकारांक बरयल्ल्या दुसरे चिटीन सुरवातेकूच मेळटा. लेट अस गिव थँक्स टू दी गॉड and Father of our Lord Jesus Christ, the merciful Father, the God from whom all help comes. He helps us in all our troubles so that we are able to help others who have all kinds of troubles, using the same help that we ourselves have received from God. Sant Pauluची देवा लागच्यान घेतला ही बुजवण बोरवांचो आमी तो दुसऱ्यांक दिता. सांत पावलोचें जिवीत आमी कितें तें आमी जाणा. 2-3 फावटी ताका फातरायलो, बडयलो, मारलो, बोणकोणीन घातलो. कितले फावट ताका अपमान आयलो. ताची तारवां 2-3 फावटी फुटलीं. कितलीं मोडां जिवितान आयलीं. तोच म्हणटा वी आर गोईंग थ्रू अ हार्ड ट्रायल. कठीण परिस्थितीन आमी वयता. बट गॉड नेवर लिव्स अस अनएडेड इन आवर ट्रायल्स. आमी जाणा तो सिलास ताचो सांगाती आनी पावलो ते बोणकोणीन रातीच्या वेळार गायनां करताले आनी ती बोणकोण उक्ती जाली.
आनी तांकां सुटका मेळ्ळी आनी ते बोणकुणीचो अधिकारी कोविडतीर जालो ही खबर आमकां धर्मदुतांच्या इतिहासान आमकां मेळटा. हे तें देव गॉड नेवर लिव्स अस अनएडेड इन आवर ट्रायल्स. आदार दिनासतना आमकां सोडिना. The trial has also made us much more understanding of the sufferings of others, so that we can empathize with them and comfort them with the strength gained our own personal experience of similar sufferings. सांत पावलूचीं उतरां. दुसऱ्याचें दूख समजूंक आमकां मागीर सोंपें जाता. आनी हें सांत पावलून ना जाल्यार तें सोंपें जायना. ना जाल्यार मागीर दुसऱ्यांक ओकमान करून कश्टो तेणेची खेपाडां करून आदार दिवचे सुवातेर तांकां बोरवांसो दिवचे सुवातेर निराशी करून आमी सोडटा. आनी हें जायते फावट जाता. फ्रांस देशांत क्रांती चलताली, फ्रेंच रेवोल्युशन. आनी तेन्ना ती राणी आसली, आमी जाणा तिची खबर, मेरी आंतोनेत ही राणी. आनी क्रांती कसली जाली, उचांबळाय जाली म्हणटकच ह्यो त्यो वस्तूंची मागीर तूट पडटा. थंयसर पांव मेळना जालो, ब्रेड. आनी लोक तिचे लागीं विनंती करूंक लागलो, गिव अस ब्रेड, वी डोंट हॅव ब्रेड, देर इज नो ब्रेड टू ईट. पांव ना खावपाक, पोट भरपाक. आनी तेन्ना ही मदांध वस्तरी म्हणूंक लागली, इफ देर इज नो ब्रेड ईट केक. पांव ना जाल्यार केक खायात. ही जुबेरबायेचीं उतरां करून ती ओकमान करूंक लागली. कित्याक तिचें पोट भरलेलें, तिचें पोट बत्तालें. वर्सां उपाशीं आसा, ती पांव सोदता आनी सांगता पांव ना जाल्यार केक खाया म्हूण. पांवूच ना आनी केक खंयची. मागीर दुसऱ्याचें दूख समजना मागीर ओकमान करपाकूच मागीर पडटा. दुसऱ्यांक सामकें निराशी करून, ना उमेदी करून जिवितांत सोडटा. ही त्या काळा वयली 17-18 शेंकड्यांतली राणी, फ्रांस देशांतली सुबेड्डी, ही तिची उतरां आसलीं. आयजूय परिस्थिती तशीच आसा. आयजूय आमचे फुडारी आयज कित्याक कितें उलयतात. लिझा हॉब्स ही अस्तोरी म्हणटा, पावर इज लायक अल्कोहोल, the faster it is consumed, the more quickly it affects the brain. काय बरी उतरां. पावर म्हळ्यार पदवी, जुटी. सत्या इज लायक अल्कोहोल, सोरो कसो तो. द फास्टर इट इज कंज्युम्ड, जितलो सोरो बेगीन तूं पियेतलो, द मोर क्विकली इट अफेक्ट्स द ब्रेन, तितलो तुज्या मेंदवाचेर परिणाम जातलो. मागीर कित्याक कितेंय उलोवप समजना. आमच्या इंडियेचो एकलो आनीस असोच बेताल नाका जाल्ली एकलो मंत्री जबाबदारेचो सेंट्रलांतलो उलयता. आमी जाणा ही पिडा जाल्या आनी हे पिडेक इम्युनिटी वाडोवपाक आमकां ती डोस दितात. रोग प्रतिकार शक्ती ह्या व्हायरसाचेर, ह्या विशाणूचेर झुजपाक हे आमकां शक्ती जाय. ताका इम्युनिटी म्हणटा ती आंगान आमच्या आसूंक जाय. तें वॅक्सीन कितें म्हणटा तें तसलेंच. आनी हो मनीस म्हणटा आमची इम्युनिटी वाडोवपाक ब्लॅक चॉकलेट खाल्ल्यार इम्युनिटी वाडटा, रोग प्रतिकार शक्ती वाडटा ह्या कोरोनाचेर झुजपाक. लोकांक बाबड्याक जेवपाक पातीशेर. आनी ह्या लोकांन आमच्या इंडियेच्या चॉकलेटी पयल्यात, व्हडल्यो व्हडल्यो ब्लॅक चॉकलेटी, डार्क चॉकलेट. तो सांगता डार्क चॉकलेट खाल्ली जाल्यार, काळी चॉकलेट खाल्ली जाल्यार इम्युनिटी वाडटा. आमच्या देशांत कितलो लोक आसा तांणी एक पिपिरमीट बत्यान सारकें पळोवंक ना. 70% सुमार आमची परजां आसा. दिसाक 150 बत्यान रुपया तांकां पगार मेळना, जोड तांची ना. आनी हो सांगता डार्क चॉकलेटी खावंक जाय म्हूण. ही ती सुबेड्डेपणां मागीर. गरिबांचेर, खायाचेर आनीक मीठ चडोवप, दुसऱ्याचें दूख वाडोवप. कित्याक तांचें पोट भरलां. ते दादोशी आसात आनी मागीर असली बेताल उलोवप मागीर तांचें उलोवप जाता. समजना दुसऱ्याचें दूख. एका इस्कॉलान खंय एसे बरोवपाक लायिल्लो भुरग्यांक, निबंद.
त्या एसेचें नांव आसलें गरीब मनशाचेर, पुअर मॅन. आनी थंयसर तांचे क्लासीन एकलो चड गिरेस्तांगेलो एक भुरगो आसलो. आनी हो भुरगो गरीब म्हणचेर कितें तें नकळोच आसलो. तो फकत इतलेंच जाणा आसलो, गरीब मनीस पिंजलेले कपडे घालता, इतलेंच तो जाणा आसलो. उरलेलें कांय ना. तो पातीशेर जातात, जेवपा खावपाक जाय ते त्रास तांकां आसात, दुडू तांचे लागीं ना, घर तांकां ना, हें ताका खबर नासली. कित्याक तो व्हडल्या गिरेस्त गोरोब्यांतलो. आनी ताणें खंय आपलो एसे बरयतना असो बरयलो, एका गांवांत एक गरीब मनीस आसलो. तो पिंजलेले कपडे घालतालो. ताची बायल आनी भुरगीं पिंजलेले कपडे घालून भोंवतालीं. तांच्या भाटान काम करपाक 10 जाण मानाय आसले. ते पिंजलेलीं बानयानां आनी कोलसांवां घालताले. तांच्या भुरग्यांक हाडपा व्हरपाक, गाडी चलोवपाक ड्रायव्हर आसले. त्या ड्रायव्हरांचीं ड्रेसां पिंजलेलीं आसलीं, कपडे पिंजलेले. ह्या गरीब मनशागेर जायतीं सोयऱ्यां तांचीं येतालीं, तांचेय कपडे पिंजलेले. अशें म्हूण ताणें हो निबंद बरयलो. कित्याक तांगेर लोक जायतो गिरेस्तांगेर जायतीं सोयरीं धायरीं येतात. आनी तो गरीबाचें तो जाणा आसलो, फकत गरीब कपडे पिंजलेले घालता तें. उरलेलें ताणें सगलें आपलें बरोवप आपलें घातलां गिरेस्तांचें. पूण ते गरीब कशें अशें मागीर जाता तें. नकोच गरीब म्हळ्यार कितें आनी कशें जियेतात ते. मागीर डार्क चॉकलेट खावूंक जाय, हें खावूंक जाय, व्हडलें व्हडलें उलोवप. सांत पावलू बुजवणीची खबर आमकां सांगता. तो दयाळ आमचो देव, बुजवणीचो देव, सगळ्या दुखी खोतींनी तो आमकां आदार दिता. आनी असलें आमचें चिंतप जालें म्हणटकीर कोणाक आमी दुखी खोतींत आसलेल्यांचें दूख आनीक वाडयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां बरी खबर मेळटा. जेजू एका दोंगरार चडलो आनी एक प्रवचन करूंक लागलो. आनी जायतो लोक ताचे भोंवती लोकांच्यो उरपुंजी पळोवन दोंगरार जेजू चडलो. Enormous crowds were following Jesus because he was the talk of the town and everyone wanted to see him. मोठे लोकांचे हिण येता. दुसऱ्या आमी सुरवातेच्या गितांतल्यान आमी गायलां, हिशोब नासलेल्यो पोरसां सर्व राष्ट्रां थंय जमतात. आमी आयजूच गायलां सुरवातेक. तेच भाशेन हांगासर जेजूशीन हे लोक आयिल्ले. परत जेजूशीन ते आयले. ताका पळोवंक सोदताले. आतां परत त्या दोंगरार सर भोंवतींतल्यान आयल्यात. एकूच वाट दोंगराक ना, 100 वाटो दोंगरार चडपाक. हे ते वाटेंतल्यान मेवतात अशें आयल्यात. जेजू आपलो सेरमांव सुरू करता. आनी ते सेरमांव कसलो? विरुद्ध कशीं उतरां. गरीब ते सुभागी आसूंक जायना, फकाणां गेल्ल्या भशेन. तूं देवाक मानता तशें जियोंक सोदताय जाल्यार जें कितें संवसाराक विचित्र कशें दिसता तें तुवें करचें पडटा. तुवें दिवंक शिकूंक जाय. दुसरे घेतात. टू लव वेन अदर्स हेट, दुसरे तिरस्कार करतात, तुवें मोग करूंक जाय. दुसरे तुका उणी वागणूक दितात, तुका अपमानयतात, तेन्ना तांकां हेल्प करूं. ही देवाची. आनी ह्याच खातीर हें शुभ वर्तमान जेजू. आनी तितून सगळ्यान म्हणटा तुमी भागी. बुजवणीचीं उतरां. कित्याक जेजू फाटल्यान हे लोक येताले? कित्याक ते जाणा आसले ह्या मनशा लागीं हो मनीस कोणाक भायरायना, कोणाक दावडायना, कोणाक पयसायना, कोणाक निराशी करिना. परतें जाल्यार सगळ्यांक धीर दिता, परवांसो दिता. आनी जायत्यो जेजूच्यो देखी आसात. ती बायल जाणटी वस्तोरी तिच्या पुताक एकलोच पूत पुरूंक वताले. तरणाटो पूत मेल्लो नाईम गांवची. आनी जेजू म्हणटा रडो नाकाय. आनी तिच्या पुताक जेजू जिवंत करता. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत ही खबर आमकां मेळटा. जेजूचे पांय धुवपाक एक वस्तोरी आयिल्ली. दुकानी रडोवन ताचे पांय धुताली, पुसताली. आनी जेजू त्या फारिजेवाक सांगता, हे वस्तुरेक तुवें पयल्या आयल्या ते मेरेन दुकानी म्हजे पांय धुता आनी पुसता. तिची जायतीं पातकां भोगसोलीं. केदो व्हडलो रिलीफ तिका. मारी मागदालेन फातरायताले ते वस्तोरेक. कोणें फातर मारूंक ना, हांवूय मारिना, आनीक पातो करूं नाकाय. तो बोरवांसो जिये.
धीर दिलो ते बांयचेर आसलेली वस्तुरीक, सामारितान वस्तुरीक तिकाय नवें जिवीत दिलें. बोरवांसो दिलो जियोवपाचो, बोरवांसो नासलो तांकां, सगल्यांक ताणें दिलो. जाकेवाक देंव खाला, आयज हांव तुमगेर येता, सगल्या लोकांक जाकेवान पयसायला, ताका आनी जियोवपाचो बोरवांसो ना, समाजान भोंवपाक ताका धीर नेट ना. जेजू दिता. तो चोर हुमकळटालो, निमाणे घडयेर तो म्हणटा जेजू तुज्या रायपणान म्हजोय उगडास कर. आनी जेजू ताका कितें म्हणटा तें आमी जाणा, आयजूच म्हज्या बराबर तूं वैकुंठान आसतलो. कितलो रिलीफ ताका. एके भाशेन ताका सोंतेसांव कशें मेळ्ळें निमाण्या वेळार. आमच्याय घरांनी पाद्री आयलो निमाणो आमचो कोण मोत्ता तेन्ना सोंतेसांव लायलें, आमकांय बरें दिसता. सोंतेसांव लायलें ताका कोमुन्यांव घेतलो. तसलेंच ह्या चोराक उजव्या हाताच्या बोगल्या आसतलें. बरें मरण ताका मेळ्ळें निमाणें, कित्याक ह्या जेजूच्या उतरांतल्यान आयजूच तूं म्हाज्या बराबर आसतलो. जेजू वळवळटा आसतना लेगून हीं उतरां म्हणटा. आयज आमकां सगल्यांक असल्या उतरांचो गरज आसा. एवरी पर्सन नीड्स एन एनकरेजर बिकॉज एवरी वन नीड्स एनकरेजमेंट. आयज कितलें निराशेपण आमच्या जिवितांत भितर सरलां, कितले डिप्रेशनान लोक आसा वो वयता. मेंटल प्रॉब्लेम कितलें चडलां वाडलां, कित्याक एक बरें उतर आमकां ना, जावं घरान वो घरा भायर लेगून नो एनकरेजमेंट. बार्नाबास हाका एनकरेजर म्हणटाले, धीर दिवपी, उर्बा दिवपी. There is always someone around us who needs encouragement. Encouragement to give their best, to serve, to speak, or even to just be the person God calls them to be. आसा तशें जियोवपाक तांकां आदार करो. आनी हे जायते जाण आमी कोत्ता. हालीं काळार जाले जायते जाण कोत्तात, एकामेकाक विश कोत्तात, कितें बरें जालें कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटात, चियर्स म्हणटात, कीप इट अप. हें आमी करूंक जाय. व्हडलें लॅक्चर बरोवपाचो गरज ना. वॉट्सॅपाचेर एक उतर घातल्या पुरो. फ्यू वर्ड्स स्पीक वॉल्युम्स आमी म्हणटा. वो एक चित्र घातलें, चियर्स करपाचें, बरें उडयलें तुवें, बरें जालें. आयज आमकां सगल्यांक हाची गरज आसा. आनी हेंच आयचो विशय आमकां सांगता. दोनूय वाचपां. जेजून ह्या लोकांक, ह्या साद्या लोकांक, ह्या गरीब आनी कसले कसले हृदान त्रासान आसले लोकांक एक बोरवांसो दिलो. व्हड मुजुरी तुमची. खुशाल आनी संतोश बरी जायात, स्वर्गार भोव व्हडली मुजुरी तुमची. बोरवांशाची उतरां. आमकां बरेंपण आसा, सासणीक बरेंपण आसा. ही परिस्थिती तुमी भियेनाकात. ही जेजूचीं उतरां. जॉन एफ कॅनडी म्हणटालो, चेंज इज द लॉ ऑफ लायफ. दोज हू लूक ओन्ली टू द पास्ट or present are certain to miss the future. काय बरीं उतरां. आदलें कितें आसा, त्रास जालो वो कितें चूक जाल्या ती झरोयनाका. आतां हांव भोगतां कितें आनी हें कितें जिवीत तें चिंतू नाकाय. फुडलें चिंत, तें फाटलें आनी आतांचें चिंतूंक रावलो जाल्यार यू वील मिस द फ्युचर. तुका फुडार ना म्हणटा तो. कोण सांगता? जॉन एफ कॅनडी. आमचो स्वामी विवेकानंद बरें सांगता, The world is a great gymnasium where we come to make ourselves strong. हो संवसार म्हळ्यार एक व्यायाम शाळा कशी. World is a great gymnasium where we come to make ourselves strong. निराशी जावपाची, बोरवांशाची, धीर दिवपाची उतरां. कश्टवतात, त्रासान आसात पळय तांकां. जॉन एफ कॅनडीची वसलीस. आयच्या दिसा आमी क्रिस्तांव कशे जेजूचे पाटलावदार कशे सांत पावलो जशें कितें देवा लागच्यान आमकां बुजवण मेळ्ळ्या, देवा लागच्यान ह्या कठीण परिस्थितीन देवाचो आदार मेळ्ळा, तोय आमी तुमचेय कठीण परिस्थितीन आमी तुमकांय पावतो करता. तुमकांय ही देवाची बुजवण दिता. जेजूय तेंच करता. नाजाल्यार आमी एकामेकाक होकमान करून, एकामेकाक निराशी करून आमी जियेते देंव. फाटीं कोण एकलो सांगतालो, पणजे हांगासर आयनॉक्साची न्हू खंय तरी एक रिजर्व केल्लो जागो आसा हँडिकॅपांक, डिजेबल तांकां गाडयो दवरपाक. आनी एकलो डिजेबल आयलो खंय आनी गाडी लायतालो. थंयसर एकलो बरो मनीस आतां पांयान सारको आसलो, आपली गाडी दवरल्या. ते डिजेबल आसा ताणें सांगलें, अरे आमची रिजर्व केल्ली.
तेन्ना खंय तो बरो मनीसाचेर इतलो चाळवलो, इतलो ताका ओकमान केलो आनी म्हणूंक लागलो ह्याच खातीर तुमकां ही देवान खास फावो केल्या, दळदी रे तुमी असले तसले. ही धीर दिवपाचीं उतरां न्हय, ही ओकमानाची. जशी मारी मारी आंतोनेत म्हणटाली ते भशेन पावना केक खाया, आनी तो मंत्री सांगता ते भशेन इम्युनिटी वाडोवपाक डार्क चॉकलेट खायात, लोकांक पिपिरमीट पळोवंक मेळना. असलीं उतरां सुबेरबायांचीं उलोवन आमी जेजूचे गोवाय जायना आनी देवाचें बरेंपण आमकां मेळना म्हूण आमी दाखयना. बरें जिवीत जिवंक आमचो हेतू जावंक जाय. आमी एका दिसा सासणांक बागी जावं हेंच जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान सांगता. खुशाल आनी संतोशीत बरी जाया, स्वर्गार भोव मोडली मुजुरी तुमकां. एका दिसा ह्या घरांत आमी पावूंक असल्या बरवाशेन आमी जियोंक आयच्या दिसा मागुया. एक दीस तुज्या आंगणान सारसो, वोजार दिसा परोस वरतो, निर्भागी तो नोश्ट्या बरी रावचो, संतोष मोसो तुज्या घरान पावचो. एक दीस तुज्या आंगणान सारचो, वोजार दिसा परोस वरतो, निर्भागी तो नोश्ट्या बरी रावचो, संतोष मोसो तुज्या घरान पावचो. मोसो होत मोत रेखता, तुका मेळूंक लालेता, ही म्हजी कूड मोजें काळीज तुका बोगूंक आशेता. तुज्या वेदी लागीं देवा, गिरबुजांक बेगून मेळटा बिराड, जो कोण तुज्या घरान सदां रावता, मानतेली तुका ताची सेवा. तुज्या वेदी लागीं देवा, गिरबुजांक लेगून मेळटा बिराड, जो कोण तुज्या घरान सदां रावता, मानतेली तुका ताची सेवा. मोसो होत रेखता, तुका मेळूंक लालेता, ही म्हजी कूड मोजें काळीज तुका बोगूंक आशेता. वय मोगाळ जेजो, तुजो संदेश घेवन दुसऱ्यांक बोरवांसो दिवन दुसऱ्यांक धीर आदार तांचो गोट करूंक असलें जिवीत जिवंक एका दिसा तुज्या घरांत आमी सासणांक तुका बोगूंक पावूंक तुजो सांगात आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमेन. उबी रावन थोड्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान घालुया. आमच्या पाप साहेबान बेस याज्ञिकांनी आपले क्रिस्ती पोरचे जेजूची बरी खबर परगटूंक आनी तांचो बरवासो जेजूचेर वाडोवंक बापाचें बोल तांकां मागुया. Dojal Papa, आमची मागणी ऐकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आयज गंभीर परिस्थितीन आसलेल्या गरीब आनी पिडेवंतां सवें दया दाखोवंक तांकां फावो ते सवलती आनी इलाज मेळूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा बापाचो उजवाड तांकां मागुया. Dojal Papa, आमची मागणी ऐकून घे बापा. आमचे दिसपटे जिणेन आमी घुस्पतांव आनी आकांतांव तेन्ना आमकां धीर बळ आनी बरवस्याची वाट दाखय म्हूण बापा लागीं मागुया. Dojal Papa, आमची मागणी ऐकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पूत
ह्या काळोखी पातकी संवसारांत उचांबोळ जाल्ल्या संवसारांत निराशी जाल्ल्या संवसारांत येवन एक बोरवांसो दिलो सगल्यांक धीरबोळ जियोवपाची आशा दिली आयज होच उलो आमकां ताणें मारला आपल्या उतरांतल्यान तुया आमी नियाळ केला तर ह्याच तुज्या पुताच्या जिविताचेर लक्ष घालून आमचें जिवीत ते दिशेन व्हरूंक फावो कर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. पेटोनीच्या वेल्यार गीत गावया C4 पेज नंबर 29. आमची पातकां धुवून काडून निर्मूल काळजां तुका फोबूं देवा आनी मनशा मोती सोनान करूंक शांती करूं आसा जेजू तुवेंच दिलो मुर्गो तुजो आसा जेजू तुवेंच दिलो मुर्गो तुजो. म्हज्या बाबडीन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र विचारवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा तुजी भोक्ती करून आमी तुका ओपताव तें बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल ही भेटवणी वरवीं ही भेटवणी तुका मानव आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. सर्वेश्वर तुमचें सोवें आसो आमची काहळ जावं उबारूया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभरमताव जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टाव थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमे हो देण्याक कोत्रेकताव देखून आतां देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसोक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो गादीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मोन शाप आसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया सोम्याची सुवामी
शिंदले पियेता तितले पावती तूं वैभवान येसूत आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र चोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक फिलीप नेरे आमच्या गोंगडी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मळबळ्योंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची इमिसाची भेट भेटयतल्यांची आपली मागणी पेटिशनां घातल्यान तांची इमिसाचे भेटेक हाजीर आशिल्ल्यांची आनी मिसाची भेट पयस रावन आयज पयस रावन पळयतल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवान धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. खुशाल आनी संतोशी तुमी जाया स्वर्गार भोव व्हडली मुजुरी तुमची. एक दीस तुज्या आंगणान रावूंक आमकां भाग मेळूंक दुसऱ्यांक धीर दिवन आनी बोरवांसो दिवन असलें जिवीत जिवंक असलें जिवीत करून आमी देवाच्या आंगणान देवाच्या मंदीर देवाच्या घरांत आमी सुखरूप आसूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुकोस आनी आमकां तालमीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बोरवाशेन वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक प्रासवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. पातक्यांक पिडेवंतांक समाजांत भायर आयलेल्यांक सगल्यांक जिविताचो बोरवांसो दिलो जियोवपाचो धीर नेट दिलो तो देवाचो पूत हो असलें जिवीत आमी जियोंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कमुन्याच्या वेळार गीत गावया. T15 पेज नंबर 55. Jesu म्हाका तुजी कोरो सुके सोमीत सोशी उदो उज्या दिव्याक बोल विजलेचे jątrak solung bolu peche uज्या दिव्याक बोल विजलेचे jątrak solung
सर्वेश्वर म्हजें खडप, म्हजें कोट, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देवूच. प्रार्थोया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलां तें जेवण खाण आमच्या पिडांक वोहको. ताचे वरवीं सोरपातकांतलीं आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां घोटाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. एकामेकाक वचून येयात. तुमचो आनी एकामेकाचो बरोवांचो वाडो एकामेकाक धीर दिवंक जेजूचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणी भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता सात हातून भोगता मदें भोव बोल्या आनी मोवाळा ह्या उलोवपाच्या मोग आपासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरोन आसलेल्या मोग आपासत सोंपेल्या सोबें तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सोदांच आयतो आसलोय उसारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोबें केन्नाच निर्फळ जाली नात. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चोडफोडटेल्या सोबें तुवें काडीस चुरचुत्तालें. दुखवलोल्यांक काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत तुवें जिवे केले. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वोस नासली. भायरावून पातोक धिरावून ह्या नियाळांनी तुजें मागणें देवाताय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान ह्या वेळार दवरुया. हांव मागतां ती वोस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक वडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रीचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सात हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक तुवें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजी किरकोळ दिनवाशी काडीत सदांच तुज्या उपकारांत रावतली. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवंक तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे करपेन बोलोले सर्वेश्वर थिटाय सावस्त्र्यां भितर तुमचो दोयांचो येचो आपूस जेजू. भाग्यन बरी देवाची माई आमा पापयां खातीर नतकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. दोनूय जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. आनी सात हातोनीचे विनवणेन चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Sanctatum Otsoriancia Santa Portugal tu sono dvortota Amce